आमचे मडगांवचे गार्डन आमी पयलींच आमचे महिला नूतन स्कूल तातूंत हांव शिकतालो. आमी सांजे वेळा कितें करप ते इव्हिनिंग सेशन आसल्या कारणान 5-5:30 आमगेलें इश्कॉल सुट्टालें. आमी तेद्या वेळार सरळ गार्डना वचप. तेद्या वेळार जे गार्डन आशिल्लें पळय ते इतलें सुंदर आशिल्लें आनी तागेलें मेंटेनन्स एकदम फर्स्ट क्लास आशिल्लें. आनी ते घोडे म्हणल्यार आमचे मातशे ताजे चोडून भरपूर खेळटाले आमी. तशेंच फुडें अशें जालें की आमी व्हडले जातकच आमगेल्या चल्यांक आमी भुरग्यांक व्हरपाक लागले थंय. हांव नासतना हांव भायर आशिल्लो तेद्या वेळार म्हगेली बायल तांकां घेवन थंय वताली आनी अशे तरेन थंय भरपूर. आनी आतां पळोवपाक गेल्यार ते एकदम म्हणल्यार ताका मेंटेनन्स ना. आनी जे पळय थंय भायर बसून जे पळय भिकारी आनी कोण चल्ल्या पळय ते पळोवन तातूंत वचपाकूच दिसना. अशें आमचे मडगांवची गार्डनाची अवस्था करून दवरल्या. हांव ऑथॉरिटी कडेन मागतां की ह्या गार्डनाचे जे मेंटेनन्स आहा ते बरे भशेन जावचे आनी हेंच गार्डन फुडल्या जनरेशना खातीर प्रिजर्व करून दवरचें अशी हांव मागणी करतां.